Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 Pergan Jesu, Paglab Jesu, Maiman Jesu, Stuti Jesu, Vandan Jesu. Hallelujah. Yeswe Stotra, Yeswe Aradhane, Yeswe Vandane. Praise you, Jesus. Adore you, Jesus. Hallelujah. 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 Bama Bahinino, Jesu na prashisang kumule. वाट एक मुन काहीच उरी नकात दांड ओपोते बुती दुडू काही घेऊची नका ज्या घरान तुमका स्वागत आहे त्या घरांत रावात थंय तुमची मुकली वाट धरा जेजून आपल्या शिसा आमी समाक धाडले प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताच्या शिसांक ताणें धरले वसा सगळ्या लोकां मदीं तुमी वसा सुवार्ता प्रगट करा पिडेस्तां बरें करा पातक्यां बुकसिया देवसार लागलें ताका सोडया बरें करीत तो वसा कांय व्हरचें नाका तुमी सगळें तुमकां मेळटलें वसा शुभ वार्ता प्रगट करा भाव भयणीनो जेजूचे शिस ताचे मिसांवाक गेले आनी सगळ्या संवसाराच्या कोनशां ते पावले प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आमचे भारताक ते आयले पळया आज आमी मिसांव आयतार आचरण करता मिसांव आयतार म्हळ्यार आमी पळया आमी देवा अर्गां दिवचो दीस आमकां भावार्थ देवान फावो केलो त्या मिशनरी मारिपात खंयच्या युरोपाच्या देशां मारिपात थंयतान इमानांतली तो व्हड देदळा कितल्या त्या उदकाच्या वाटेन म्हणजे दर्याच्या वाटेन ते आयले भारताक आयले भावार्थ प्रगट केलो कितले गडे कितल्या जणांनी जीव दिलो मिशनरीनी तरी की आमकां भावार्थ दिलो आज हो भावार्थ आमी सांबाळून आसा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. Hallelujah. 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 भाव भयणीनो आज आमी मिसांवा खातीर मागया आयच्या आराधान सर्व मिशनरी पासत संवसाराच्या कोनशांनी वावर करतल्या मिशनरी पासत आमी भेटोवया आमी मागचे आजकाल मिशनरीचें काम मस्त कश्टांचें जालां मिशनरी नांत याजक नांत धार्मीक भाव भयणी उणी जाल्यांत जिवाची रिस्क काण घेवन वेची उणी जाल्यांत आज कितलेशे ती उदबा आतले बरी ना आज मनीस संवसाराक लब्धोन आसा आज शुभ वार्ता आयकोनचे मनीस नांत देवाचें उतर आयकोनची उर्बा उणी जाल्या असल्या संवसारान आमचें मागणें बळादीक जायचें कित्याक भावार्थ ना जाल्यार देवाचें उतर आमी आयकोन ते प्रमाणे जियेना जाल्यार देवा तें आमकां मोग ना जाल्यार साक्रामेंताचें जिवन ना जाल्यार पवित्र सभा अस्कस जाता बाबार्थीची न्ही अस्कस जाता आनी ह्या भारतांत अस्कस जाल्या तवळ आमचें ती पळया देवाचो मोग उणो जाता खंय देवाचो मोग उणो जाता थंयसर खोटेपण भितर रेगता वायट सवयो भितर रेगतात मनशां ती आळसाय आनी दाड्डेपण भितर येता उर्बा उणी जाता संवसारी लब्ध आनी सड जाता मनीस वायट वटेन जियेता आनी आज पळयता आमी आज झुजां चलतात झगडीं चलतात राग द्वेश हें कित्याक म्हळ्यार देवाचो मोग ना मनशां ती आज संवसारी जिवेताची आसक्त सड जाल्या देवाच्या उतराक जागो ना आमी मागया प्रत्येक तरान मिसांवां खातीर मिशनऱ्यां खातीर आनी आमी सगळ्यांनी त्या मिसांव वावरांत आमचें काम करचे खातीर देवाची कृपा आदार मागया दिंबेर पडया उंड्यार परसच्या जेजूक आमच्या मदें पोवया
हो खरो उजवाड ह्या संवसाराक सोम्या तुवें हाडलोय तुवें म्हणी उतरां हांव जावन आसा उजवाड संवसाराचो सोम्या संवसाराक उजवाड जावन तूं आयलोय तुज्या मिशनरीक तुवें धाडले सोम्या संवसाराच्या कोनशा कोनशांनी हो उजवाड पांकोवच्याक सोम्या जेसो तुज्या मिशनरींक तुवें आपयले तांकां तेल आयले तांकां तुजे कुरपेन भरलें तुजो उजवाड दिवच्या खातीर संवसाराच्या कोनशा कोनशांनी ताका धाडले सोम्या आमी खंयसर वचोन तुजें तें आसा तो उजवाड हो उजवाड सोम्या आमकां तुवें फावो केलाय काळोखांत आमी जीव नासल्या फातकी जिणी आमी जीव नासल्या संवसारी ओडण्यांनी आमी बरोवन आसल्या खोटेपणाच्या ओडण्यांनी बरोवन गेल्ल्या राग द्वेश आमचे मदें आसलो सोम्या असल्या आमच्या खोटेपणाच्या जिवितांत सोम्या तुज्या त्या पवित्र उजवाडांत आमकां तुवें हाडलाय मिशनरीच्या वावुरा मरे पात जेजो तुवें आमकां खरो उजवाड दाखयलाय जिविताची वाट दाखयले तुजें उतर आमकां तांचे मरे पात दिलाय आनी त्या उतरा मरे पात सोम्या आमकां उजवाड अशें उजवाडान सच्च बरें केलाय जेजू आमी तुका आमी सोदून आयल्या तुजे ते आमकां मेळटा तो मोग आनी माहीत पास ह्या खातीर जेजू आमी तुका आराधन करता जेजू आमी खंयसर वचो सोम्या तुवें आमकां तो मई पास दिलाय तो आमचो इश्ट जालाय तुवें आमकां मोगान चलयलाय आमच्या जिवितांत सोम्या तूं कांय उणें खरी नाय सोम्या जेजू आमी ह्या संवसारांत भाव भयणी जावन मोगान जियोंक आमच्या वाड्यांनी आमच्या कुटुंबांनी आमच्या पिरगजांनी आमच्या समाजान सोम्या म्हणजे आमच्या भोंवतणी आसल्या सक्कट बाबा भयणी सांगाता होंदोन जियोंक सुदारसून जियोंक माया मोगान जियोंक बसून जियोंक एकामेकाक खुमो करूंक एकामेकाक आदार दिवंक सोम्या तुवें आमकां फावो केलाय येदें व्हरतें भाग सोम्या तुवें आमकां फावो केलाय सोम्या हे आज तूं आमचे मदें आसाय तुजे सोम्या तुजे बगर एर कोण आसा आमकां बरी भलायकी दितलो आत्मी भंयस तूं आयलोय सोम्या 2000 वर्सां आदीं सोम्या कितलेशा पिडेस्तांक तुवें गूण केले कितलेशांक तूं बरें खरीत गेलय कितलेशा आर्यकारांक तुवें गूण केलें कितलेशा कोडकारांक नितळ केलें कितल्या कुर्ड्यांक दिश्ट दिली सोम्या कितल्या जाणांक वर्सां गटल्यान पिड्यांत आसतना तुवें बरें केलें आजुनी तूं करीत आसाय सोम्या तुजे तसलो वयस आमी संवसारांत देखूंक ना सोम्या आज आमी तुजे लागीं आयल्या आत्मीक वयस तूं तुज्या बगार आमी कोणा तरचीन वेचें आमी बरी भलायकी सोदून सोम्या तुज्या पांयां तडे आयल्या आमकां बरी भलायकी जाय आमी पिड्यांत आसाव मानसीक पिड्यान कश्ट जावं कुडीच्या पिड्यान कश्ट जावं टेन्शनांनी बरोवन गेल्या दैत्य वटे आमकां आमची जिवितांत आमची पिडा सोसून थांकना सोम्या असल्या वेळार तुजे बगार आमकां हेर कोण आसा सोम्या आत्मीक पयसा तुजे लागीं आमी आयल्या तुका आमी आराधन करता Mucha jiwa, mucha deva.
जेसू तूं जावन आसाय आमकां जिवीत आनी जिवन पण सोम्या संवसारी जिवीत बाळगोवचें न्ही आमी जाणाव सोम्या आज आमी असली मनशां आमी फाल्यां नाव आमचे मदल्या आज असले मनीस आज आनी कडेन नातले बरी आमकां दिसता संवसारान सोम्या आमची ग्रेस्त काही पयशे आज ते दोदीक धंदेर हे आज आसा आमचे कडेन फाल्यां ना सोम्या आमची कूड आज आसा फाल्यां आमची मातये सरे जाता सोम्या असल्या आमी ह्या जिवितांत आसा हें उडचें तसलें बाळगोवचें तसलें न्ही सोम्या पूण सोम्या तुवें आमकां बासयलें तें जिवीत तुजेर पातयेवन जियेल्यांक तुजेर विश्वास दवरून जियेल्यांक तुजो मोग केल्ल्यांक सोम्या तुवें जिवीत बासयलाय मरण आमकां ना म्हूण तुवें सांगलाय तुजे थंय विश्वास दवरलेल्या शास्त्रीक जिवीत तुवें दिलाय सोम्या हे संवसाराचें जिवन आमकां कांय लेखाक न्ही बगार तुजे थंय आमी जिवचें आमच्या मरणा नंतर तुज्या संगतपणान जिवचें तुवें आपुर्वेचें जिवीत तुवें आमकां बासयलें सोम्या अशें वर्तें जिवीत आमकां कांय ना सोम्या सोम्या ह्या खातीर तुजे लागीं आमी येता हे संवसार आमकां दिना सोम्या कोणाच ह्या संवसारांत आमकां दिवंक जायना वय सोम्या पिडेक वकात दितीत ते संवसारीक जिवीत सोम्या तुजे बगार हेर कोणूच दिवंक सकना सोम्या असलें जिवीत आमकां तुजे थंय जाय तुज्या पांयां तळी आयल्या हें जिवीत आमकां दी सोम्या आमी तुज्या पांयांक सर पडटा गावया जेसू मुझा जीवा जेसू मुझा जेसू मुझा जीवा मुझा देवा मुझा सर्वा मुझा देवा मुझा सर्वा मुझा देवा मुझा सर्वा हालेलुया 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 जेसू आमच्या जिवितांता जेसू आमच्या आत्मे पैसा दान तुका मान तुका बगला तुका जेसू दान का आमकां जिवीत तुमच्या आत्मे पैसा संतरच्या उजवाडा आराधन तुका मान तुका गुलाब तुका तुजे देला सोदून जिवीत आमकां दिवचो देवा तुजे ते सस्तें जिवीत आमकां देव बरी भलायकी आमकां दिवचो तुजो आराधन तुका मान तुका गुलाब तुका स्तुती तुका वंदन तुका हे दान हालेलुया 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 बुशियां बाबन सकड़ी गड़ीबोर मुंड्या रुपारच्या सुम्याचेर आमी दिश्ट घालया संवसाराचो पयलो मिशनरी वो बापान धाडिल्लो मिशनरी ह्या मिशनरीक बापान संवसारांत धाडलो तुजे देवपण कुशीक दवर मनशापण काणगे मोरयाच्या कुशीन जल्म घे संवसाराक वस म्हजी वळख दी हांव सगळ्या पर्ज समजा सगळ्या संतर मोग करता म्हणलें संवसाराक कळीत कर इतलें मात्र पावना संवसारांत चक्कड बरें करीत वस पिडेस्तांक गूण कर पातक्या म्हजे पाटी हाड हर एकल्या कश्टांतल्या सुटकाल दी मनशाची जिणी पवित्र कर आनी इतलें पावना कालवारीच्या दोंगरार हांव तुका मिशनरी जावन धरता तुजें मिशनरी पण
थंयतर तुजो मिसांव वावर कालवारेच्या दोंगरार आकेर जाता म्हजो मोग संवसाराक कळीत करच्या खातीर कालवारेच्या दोंगरार तो कुरीस तो कुरीस ओन वस सगळ्या संवसाराची पातकां जी वसना त्या कुर्सांत काणगे मनशाच्या मोगा खातीर तो वावय आनी तुजे हात पांय कुर्सार खिळावंक दी आनी थंयसर सगळ्या संवसाराक कळोवन दी हांव देव सर्वेस्पर देव सगळ्याचो मोग करता ह्या म्हज्या पुताक हांवें ह्या संवसारान दंड तांचो मोग केला म्हणलें कालवारीच्या दोंगराचेर दिश्ट घाल्लें समजोवन दित प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 बाबूनो येदो व्हडलो मिशनरी ह्यो मिसांव कोणेंच करूंक ना संवसारांत आयलो देवाचो मोग हाडन ह्या मिशनरी जेजून संवसाराक मोग दिलो आपलो जीव दिलो कालवारीच्या दोंगरार कुर्सार मरोन सगळ्या संवसाराक ताणें आपल्या मोगाची साक्ष दिली प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तर आमी त्या देवाक खंयच्या मिशनरीक ह्या संवसारीन धाडिल्ल्या त्या देवाक आमी अर्गां दिवया मान करया महिमा दिवया तुमची साप मान आनी महिमा तुका सर्वेस्परा देवा मान आनी महिमा तुका सर्वेस्परा सर पदवेदारार रचणारा दळपरांच्या देवा आमी तुका मान दिता मान आनी महिमा तुका सर्वेस्परा अब्राहमाक ताच्या गांवांतलो आपोवन तुवें ताका बासयलेलो गांव दिलोय देखून मान आनी महिमा तुका सर्वेस्परा देवा तुज्या परजेक इजिप्तांतलो राखच्याक झुजेक तुवें इजिप्ताक अधिकारी जावन नेमलोय देखून मान आनी महिमा तुका सर्वेस्परा देवा तुज्या लोकांक तुवें इजिप्तांतलें सोडून हाडूंक मोइजेक तुवें तुजो मिशनरी जावन भिसून काडलोय देखून मान आनी महिमा तुका सर्वेस्परा देवा मोइजेक ताच्या मिसांवाक आधार दिवंक आरोनाक तुवें संगती जावन दिलोय देखून मान आनी महिमा तुका सर्वेस्परा देवा इस्रायल परजेक तांच्या जिणेक प्रमुख शिकवण दिवच्याक 10 उपादेश तुवें दिले देखून मान आनी महिमा तुका सर्वेस्परा देवा तुज्या परजेक बासयल्ल्या गांवां करच्या खातीर आनी एकलो मिशनरी जावन जोसवाक तुवें दिलोय विसून काडलोय देखून मान आनी महिमा तुका सर्वेस्परा देवा तुज्या इस्रायल परजे खातीर तुज्या उतरा प्रमाणे सहलच्याक आदार दिवंक नीती करत जावन सामसांक तुवें दिलोय देखून मान आनी महिमा तुका सर्वेस्परा देवा तुज्या इस्रायल परजेक सांबाळूंक आनी तुका सोलून व्हरूंक सामुएल इसाया जेरेमिया दानियेल एजेकेल ओजेया जोना आनी दैत्य इतर प्रवादी तुवें दिले देखून मान आनी महिमा तुका सर्वेस्परा देवा तुज्या इस्रायल परजेचें राजवट सांबाळूंक तुवें सावलो दावीद सालमांव तसले अपूर्वाचे राय दिले देखून मान आनी महिमा तुका सर्वेस्परा देवा तुजे गवळी परजेक सोलोवन व्हरूंक निर्फळ जातना तूंच त्या परजेचो गवळी जालोय देखून मान आनी महिमा तुका सर्वेस्परा देवा तुज्या परजेक सोलोवन व्हरच्याक तुवें विसवून काडल्या हरएकल्या मुखेल्याक आनी प्रवाद्यांक तुवें मागलय देखून मान आनी महिमा तुका सर्वेस्परा देवा ह्या मुखेल्यान तुज्या मिसवान सपोर्ट जमच्या तुवें तांकां तुज्या स्पिरितान भरलय देखून मान आनी महिमा तुका सर्वेस्परा देवा जेजू आमच्या मदें आनी एक मिशनरी ह्या मिशनरीक खंडीत जावन आमी मान करी जाय तुमची जाप मान आनी महिमा तुका सोमया जेजू मान आनी महिमा तुका सोमया जेजू देवाचें राज ह्या संवसारांत स्थापन करच्याक मनशा रुपार तूं ह्या संवसारांत आयलोय देखून मान आनी महिमा तुका सोमया जेजू वेळ भरती जालो सर्गींचे राज लागीं पावला म्हणल्या उतरांनी हे राज तुवें संवसारांत परगटलें देखून
देखून मान आणि महिमा तुका समयाचीस पातकी जिनी बदला बरी कबार सत्मना म्हणल्या उतरांनी फातकतान फाटी परतून सर्गींच्या रसाक तुवें आमकां आपयले देखून मान आणि महिमा तुका समयाचीस तुझ्या राजाच्या मिसा वावराक 12 जाणां अपोस्तलांक तुवें विंसून काडले देखून मान आणि महिमा तुका समयाचीस तांचे संगता मेळून तुझ्या मिसां खातीर वावरूंक आनीक 22 जाणांक तुवें धाडले देखून मान आणि महिमा तुका समयाचीस तुझ्या मिसांचो वांटो जावन पिडा गुण करीत तांकां बरें करीत तूं गेलोय देखून मान आणि महिमा तुका समयाचीस वसा सगळ्या संवसारार आनी सर परजा म्हजे शुभ वार्ता परगट करा आनी पवित्र स्नान दिया म्हणलो आदेश तुवें शिसांक दिलोय देखून मान आणि महिमा तुका समयाचीस तुझे मिसां परगट करच्याक संवसारार तुवें पवित्र सभा घडली देखून मान आणि महिमा तुका समयाचीस तुझ्या मिसावान पळक दीस जावचे खातीर तुझ्या धर्मदूतांक आनी मुखेल्यांक पवित्र आत्म्यान अभिषेक केलें देखून मान आणि महिमा तुका समयाचीस तुझ्या पवित्र सभेंत मिसां वावराक निरंतर निरंतर सलच्या खातीर आम्हा सर्व पवित्र आत्म्याच्या ध्यानांनी भरले खातीर मान आणि महिमा तुका समयाचीस तुझ्या मिसलेल्या ह्या जगांक धार्मिकांक लायिकांक तुझी शुभता प्रसार करूंक संवसाराच्या कोनशांनी तुवें धाडल्या खातीर मान आणि महिमा तुका समयाचीस यात मिसांव मिशनरी द्वारे आमकां वो क्रिस्त भावार्थ तुवें फावो केलोय देखून मान आणि महिमा तुका समयाचीस पवित्र सभेंत दगदुणी कश्ट अनबरां आयिल्ल्या वेळार पवित्र सभेंत मिसां वावर तुवें करतल्यांक राखून व्हेलें देखून मान आणि महिमा तुका समयाचीस भाव भयणीनो मिशनरी वावरांत पळया सोम्यान कितलीं वर्तीं अजापां केल्यांत कितल्या रितीन ताणें ताच्या मिशनरीक राखल्यांत सांबाळल्यांत दैत्यांनी आपलें रगत बरयलां तरी पूण सोमी आमचे संगत रावला मिशनरी संगत रावला पवित्र सभे संगत रावला वाऱ्या वादळांत पवित्र सभे ताणें राखून व्हेल्या आमकांय राखून व्हेलां त्या देखून एक बर आमी सकड सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नांवाची स्तुती करया ताका आमी अर्गां दिवया आमी सकड ह्या कडेन गीत गावया श्री येसु नामा शक्तिಯ ನಾಮ ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವ ನಾಮ ಶ್ರೀ येसु ನಾಮ ಶಕ್ತಿಯ ನಾಮ ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವ ನಾಮ येसु ನಾಮವನ್ನು ಧ್ಯಾನಿಸಿದಾಗ ಮನದಲ್ಲಿ ಉಲ್ಲಾಸ येसु ನಾಮವನ್ನು ಸ್ತುತಿ ಮಾಡುವಾಗ ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದ ಶ್ರೀ येसु ನಾಮ ಶಕ್ತಿಯ ನಾಮ ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವ ನಾಮ ಶ್ರೀ येसु ನಾಮ ಶಕ್ತಿಯ ನಾಮ ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವ ನಾಮ येसु ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿದಾಗ ರೋಗ ಬಾಧೆಯೆಲ್ಲ ಮಾಯ येसु ನಾಮದಲ್ಲಿ ಆಣೆ ಮಾಡಿದಾಗ ಎಲ್ಲ ಪೀಡೆಯೆಲ್ಲ ಹೋದ ಶ್ರೀ येसु ನಾಮ ಶಕ್ತಿಯ ನಾಮ ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವ ನಾಮ ಶ್ರೀ येसु ನಾಮ ಶಕ್ತಿಯ ನಾಮ ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವ ನಾಮ येसु ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ನೀ ನಡೆದಾಗ ನಿನ್ನ ಯತ್ನವೆಲ್ಲ ಸುಗಮ येसु ವಾಕ್ಯದಂತೆ ನೀ ಬಾಳಿದಾಗ ಪರದಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವ
श्री येशू नामा शक्तीय नामा बिडगाडे ಕೊಡುವ ನಾಮ ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನಿನ್ನ ತೊಳೆದಾಗ ನಿನ್ನ ದಾಹವೆಲ್ಲ ದೂರ ಯೇಸು ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿನ್ನ ತುಂಬಿದಾಗ ಸ್ವರ್ಗೀಯ ಚೈತನ್ಯ ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಶಕ್ತಿಯ ನಾಮ ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವ ನಾಮ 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 alleluia alle alleluia alle alleluia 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 alle alleluia alleluia इकडे बरोबर राहूया. देवाची उतरण ऐकूया. सर्वेस्पर तुमची सभे असो. तुमच्या सव्या असं लोकांप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या उपरांत सोमयान आणि 70 जणांक नेमले आणि आपण बेसो असले त्या हर एका शहराक आणि हळ्ळेक तांकां दोगां लेकान आपणा मुखार धडले. तो तांकां सांगी लागलो पिकावळ यथेश्ट आसा वावरडी थोडेस देखून पिकाच्या धन्या लागीं वसा आणि म्हाका पिकाच्या धन्या शेतांत वावरडी धाडच्याक वसा तुमी पूण 17 हे करा. सुण्या वाकट्या मध्ये शेड्यांक धरलेले बरी हांव तुमकां धरता. वाटेर चिरी जावं बुती जावं पोतें जावं वांडो जावं उरी नाकात. वाटेर कोणाक सलाम करूंक राव नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी रिगतना पयले अशें म्हणा समाधान ह्या घराक. देवाचे उतर ये वाखाणी तुका ख्रिस्ता बुश्यां इकडे बर बाबा भयणीनो एक ल्हान सुनियाळ आमी करया देवाच्या उतराचेर. जर आमच्या मंगळूर दीस जिंत आमी हितून मस्त एक 100 वर्सां फाटीं गेले हांव जाल्यार जायते इटालियन याजक आनी तशेंच युरोपाचे याजक आमच्या भारतांत येयल्ले. तवळ आमच्या गोंयचे पाद्राप नातल्ले. आनी त्या काळार क्रिस्तची वळख आमकां हांडयले ते खंयच्या गांवचे याजक. आमच्या दक्षिण कन्नडांत आमच्या मंगळूर दिशेन बाप खोर्टी म्हणून एक नांवांत एक याजक आसलो मिशनरी नाराविंत आनी त्या परिसरांत मोडपिद्रे आलांगार फालणका त्या कुशीन वावर केल्लो कारकड कुशीन. आपलो गांव सांडून तो आयिल्लो एक भाग्यवंत याजक म्हूण नांव माडिल्लो. एका घोड्यार तो येतालो लोकांच्या घरांनी येतालो आनी त्या काळार आमी जाणाव आतांची बरी न्ही
लोकांमध्ये तरभेद आसलो थोड्या वर्गांक पयशे दवरना म्हणजे ते उण्या कस तरी म्हणून ताका लेखताले असल्या वर्गाच्या कडेन वचून थंयसर तांचे सांगता बसून तांचे सांगता खावन जेवन तसल्यांक जेजूची वळख दिल्लो मनीस तो फुड्या कसले मिसांव तांणी केल्ले त्या वेळार आतांचे बरी म्हारग नातल्ले पांय वटेन चलत आसले आनी ताच्या गोड्यार तो बसून असले मिसांव वर करतालो आमच्याच गांवचो सांग दुजे वाज तोय आमच्या मंगळुराक आयलो आनी ताजे थंयसर तो उपरांत श्रीलंका गेलो आमी यात्रे बिना गेल्ले हांव श्रीलंका ह्या वेळार आमी पळयल्ले ताणें वावर केल्ले जागे खंयच्या गुड्यांनी रानांनी परत तसल्या कठीण वाटेन तो वेतालो आनी थंयसर त्या गांवांत थंयसर विरोधपण आसले क्रिस्तांवांक थंयसर अवकाश नासलो एका कुलीच्या कामाच्या रुपार कुलकार जावन काम करतालो दिसार कुलीच्या सांगता आनी रातीचे तांकां सांगता काण घेवन थोड्या जाग्यांनी ल्हानशे माटो घालून ह्या ल्हानशा घरांनी मीस भेटोवचें कुमसार करचें तांकां देवाचे उतराची शिकोवन दिवची अशें आनी दिसार परत्यान तेच कुलकाराचे ड्रेस कुलकारा सांगता काम करतालो कोण्या एक स्पिरीट असं श्रीलंकाचो आपोस्तल म्हण तो नांव वाडला हो विनो एक कितले गुरबा पळया आमी जाणा मिसांव वावर म्हळ्यार तसलो आजकाल आमकां मिसांव आयतार म्हळ्यार आमकां काली मिसांव आयतार आयलो मिसांव कॅलेंडरां मिसांव कावरां आनी मिसांव करंडे आनी आतां कांय मिसांवा खातीर कांय इल्लेशें फॅन्सी भेट करया तें करया हें करया कांय इल्ले पयशे वट्ट करून दिल्यार आमचें मिसांव जालें भाव भयणीनो हे मिसांव न्हय हे मिसांवा खातीर ल्हानशी कुमो करची मात्र मिसांव म्हळ्यार दुसरें मिसांव म्हळ्यार सोम्याची शुभ वार्ता प्रसार करची सोम्याक साक्ष दिवचें खंयच्या पयशिल्ल्या गांवांत रावन खंयच्या खंय तर वेचें आज आमच्या गांवचे कितले मिशनरी उत्तर भारतांत आनी खंयसर परगांवांत कितलेशा पयशिल्ल्या गांवांनी आसात ही मिसांव पूण ह्या मिसांव सोम्यान ताजे शिसांक आदेश दिलो आनी सांगलें वसा तुमी सगळ्या संवसारार वसा तुमी सगळ्या संवसारार आतां थंय जुसलच्या त्यात इस्रायलान थंयसर पॅलेस्टायन थंयसर मात्र जेजूची पळया जेजू थंयसर आसलो जेजू ताचे भायर वचोना पूण पळया जेजूचे 12 जाण शीस 12 कुशीक गेले तांचे शीस उपरांत कितले जाण संवसाराच्या कितल्या कोनशांनी गेले कितले जण मार्तीर मेले कितल्या जाणांनी रगात बरयले म्हळ्या तें मिसांव म्हळ्यार तें देखून भाव भयणीनो मिसांव वावर आज पवित्र सभेन आमकां रितीन आमकां एक दिवची जबाबदारी मिसांव वावर म्हळ्यार केवळ खाली कितें एक सांगते जिवाची पळया जमी आज पळया संवसारांतली धर्मां मस्त आसात पूण ह्या सर धर्मा पैकी रगात व्हरून प्रसार घ्या सगळ्या संवसारार वाडयल्लें रक्तांत वाडयल्लें क्रिस्तांव बाबार्थ भाव भयणी उरिल्ल्या पुरा धर्मांनी अधिकार सोलोवन फोर्स कर म्हळ्यार थोडी पटी तशें आमी पळयता थोड्या भाग धर्मांनी थोडे असलें आसा जीव दिला पूण सडी जावन क्रिस्तांवांनी वारयले तितल्यान रगात खंयच्याच सोमतीन वारोवना हें सत आमी खंडीत जाणा देखून आज भावार्थ तसो आमच्या क्रिस्तांव मिशनरींनी रगत व्हरून कितले जाणांनी जीव दिवन मार्तीर मरोवन एकलो जण गेले आनी एकलो गेलो थंय मार्तीर मेलो म्हणून परत्यान थंय बंद जावना आनी एकलो गेलो थाका मार्तीर म्हणून परत्यान आनी एकलो गेलो सुम्याक मोग तो ते मिसांव हे मिसांव गेले त्या देखून आज सुम्याची शुभवार्ता सगळ्या संवसारार परगटल्या देखून आज आमी मिसांव खातीर मागूंक जाय देवाच्या उतरां सांगता कितें मुखलो म्हणटो पिकावळ यथेश्ट आसा पिकावळ यथेश्ट आसा
और एक आस्पत्रेन गेल्लो एकलो भाव आस्पत्रेंत आसलो त्या वेळार उलयता आसतना तशी बायल पोनार आशिल्ली आनी सगळें काल टेंशनार आसाय काल मात मस्त पोपळांनी पुरा पडल्यांत मुळां जातात आनी विसोंगची जडनात पोपळां काडूंक जडनात विसोन हाडूंक जडनात कुसतात तीं कशें म्हणल्यार जड मेळनात पिकावळ येतेश्ट आसा वावरडीनात वयनीनो जमयेच्या वावरांत आतां तशेंच जालां पिकावळ येतेश्ट आसा आज कितलोसो लोक देवाचें उतर आयकोंक आशेता आज कितलो लोक बरी खबर आयकोंक आशेता आज कितलो लोक मागण्या खातीर आशेता आज कितलो लोक बऱ्या शिकवणे खातीर आशेता आज कितलो लोक बऱ्या देवाच्या त्या हाजीरपणा खातीर आशेता पूण आज वावरडीनांत उणें जाल्यात आमच्या भारतांत आमकां मंगळुरांत आमकां तितलें कळना थोड्या दक्षिण अमेरिकेच्या गांवांनी 50,000 लोकांक एक यादक आसा 50,000 लोकांक एक यादक आसा थोडे कडेन तितल्यान एका यादकान तितले कडेन वचून ताणें मीस करीचे आनी कितें करचे बघया सक्रामेंत दिजे नात याजक नात नुस्तो कडेन आज पिकावड्या तेच आसा पूण वावरडी थोडेच आज आमी जाणा आमकां मस्त जाणांक आमकां याजक दिवंक जायना धर्मीक दिवंक जायना आज कित्याक आमी परत्यान सांगची गरज ना तुमकां गोत्त आसा आमकां भुरगीं नात अशी एक वा दोन आज आमचे कडेन भुरगीं नात देवाक दिवंक भुरगीं नात याजक जावं भुरगीं नात बिस साहेब थोडे दिसा आदी आमकां पदरापाचे मिटिंगार सांग लागलो बारी बेजारान परच्या जुनाक आमच्या सेमिनारीक मंगळूर देशीक येदे व्हडल्या इतल्यो पिरगो जो आसात सेमिनारीक कितले जाण गेले गोत्ता गी ಒಂದೇ ಒಂದು एक सेमिनार आसता लज दिसता आमकां मंगळूर देशीन आख्ख्या देशाचें एकच एक सेमिनार आसता पर सेमिनारीक भितर गेलो खंय परिस्थिती पळया बेळे यथेश्ट आसा पूण वावरडी थोडेच भाव भयणीनो आज आमकां आमी देव सुमयात एक जबाबदारी आसा हे भावार्थ राखूंक जाय वो भावार्थ आमी सांबाळी जाय याजक नांत धर्मिका नांत उणो जाव दिता संको आनी आज कोणें सुमयाचें काम करचें आमी करी जाय आमचे देवळार मोन जायते देखून आज आमी माग जाय आमच्या सक्कड सोम्याच्या शेतांत वावरडी करता देव आपण्या खातीर मागचे देव आपण्या खातीर मागचे मिसा वेळार मागया आमी घरांनी कुटुंबाच्या मागण्या वेळार मागया देव आपण्या खातीर मागचे आमच्या पिरगजेंत आमी मागचे आमी लेख घालया कितले याजक ह्या पिरगजेन सेवा दिवंक येयले आनी कितले याजक आमी देवाक दिल्या त्या पिरगजेंत आमकां जबाबदारी आसा हें आमी गरजेचें आमी जमयेच्या वावराक आमी वावरडी जायचे भाव भयणीनो आमकां जायत्यांक वावरडी दिवंक जायनात पूण आमच्या असल्या ह्या जाकांक उत्तेजन दिवया थोडे तेंपा आदी सेमिनारचो रेक्टर आदलो फादर जोसेफ मार्टिस म्हणालो आतां देरेबाय सुविकार तो सेमिनारींत ह्या सेमिनारीच्या खर्चा खातीर तो म्हणालो हांवें घरांनी वचून मागचें पडलें सेमिनारिस्तांक सांबाळीचे तांच्या खर्चा खातीर हांवें घरांनी वचून मागचें पडलें म्हणालो तो भाव भयणीनो आजकाल तसली परिस्थिती उब जाल्या मस्त जाणांक आमकां ह्या जाक दिवंक आमचे कडेन नात भुरगीं पूण ह्या जाकांक तरबेती करच्या खातीर ह्या धार्मिकांक तरबेती करचे खातीर आमकां कोणा त्रांक आसा आमी जावं पुरो आज पिरगजकारां मात न्ही हे टीव्हीर पळयतल्या मस्त जाणांक आज हांवें उलो दिवचो तुमकां तुमचे लागीं भुरगीं नात पूण ह्या जाक तरबेती खातीर जावं पुरो फूल वा पाकडी दिवन आमी ह्या जाकांक तरबेत करया तयार करया ह्या मिसांव वावरा खातीर हेरांक उत्तेजन दिवया ती मिसांव आमी करूंक आसा हें गरजेचें
सुम्याच्या शेतांत उणें पडोवंक नजो. देवान आमकां धाराळ दिल्यांत आमच्या भुरग्यां खातीर मी वस्तू करशीत हांव, पूण देवाच्या राजाच्या वावरा खातीर वावुरतल्या थोड्या दुर्बळ्या सेमिनारिस्तांक भविष्या आमी खंडिसावनी कुमोक करयेत. ह्या मरी पाती आमी मिसावान भाग्य वियेत. हो वावर आमी करया. तिसरें, जिजून दोगां धडले. जिजून दोगां धडले. मिसांव वावर एक एकल्याचें काम न्ही, पंगड वावर. आमी सगळ्यांनी पंगड वावर करीचे. भाव न्हू, मिसांव वावर म्हळ्यार वो एक पण तो भायर घरचे मिसांव भायल्या हेर गांवांनी वचून. आतां आमचे मिसांव पंगड वावर करचे. आमच्या घरांनी, आमच्या वाड्यांनी, आमच्या पिरगजांनी आमी शुभ वार्ता प्रसार करीचे. पंगड जावन एक एकल्यान न्ही. आमी एक एकली सगळ्या इगर्जेक येता, मिसांक येता, आमच्या घरांनी मागण्या करता. ते पावना. आमचो पंगड वावरू जिजून दोगां धडले. आमी सांगता कुटाम जावन मागचे, कुटाम जावन आमी वावर करीचे, कुटाम आमी साक्ष दिचे, फिरगळ जावन साक्ष दिचे, वाडो जावन साक्ष दिचे. आमच्या वाड्यांनी जमातीक तडीबटी लोक वचना. क्रिस्त जावन आमी सांगता येवंक पाटी करता. क्रिस्ताची शुभ्रता वांटून घेवच्याक आमी पाटी करता. आमी पंगड वावर नाका. आमी इंडिव्हिज्युअलिस्टीक क्रिश्चन चलाव. मिसांव वावर दोगां धडले सुम्यान, एकल्या धाडूना. आमी पळया पंगड जावन देखून आमी आमकां एक मिसांव आसा. मिसांव वावर म्हळ्यार आमच्या वाड्यांनी, आमच्या घरांनी, आमच्या फिरगसांनी, आमच्या समाजीन पंगड जावन सांगता वावर करीचे, सांगता मागचे, सांगता साक्ष दिचे, सांगता आमी सेवा दिवंक वचचे. तें गरजेचें. आमी सांगता येचे. वी शूड कम टुगेदर. कोण कितें करता पोर म्हाका पडोवन वचोंक ना म्हणल्यार चिंता पचों नजो. सुम्याचे मिसांव आमी सांगता करचें. देखून हे आमी मागया. आज देवाची कृपा ह्या खातीर मागया. मिसांव आमचे सांगता आमी करचें. तिसरें, जेजू म्हणटा वाटे कांय व्हरी नाकात. पयशांची पयनाची पद भुती जावन चिरी जावन कांय घेनाकात. सुम्याच्या मिसांवाक वेथेल्यांनी हें पुरा सोडूंक आसा. आजकाल आमी पळयता नुस्तेंपटी संवसाराची आशा थोडी चड जाता. आयच्या संवसारांत पयशांची वस्तूंची ओडणी ह्या वावर करतल्यांक आमकां जाता. आज सुम्यान आमकां उलो दिवचो. पोतें जावं चिरी जावं काही सोम्याचो मोग करतल्यांनी, सोम्याच्या मिसांव वाव करतल्यांनी हें पुरा सोडीचे आशा. कित्याक देवाच्या कामां देव दिता. खंयच्या वेळा कितें जाय देव दिता. कोणी पयशे पया वस्तू धन दिरवें हाचे विशयान चिंतोंक ना. निस्वार्थी वावर जावं पुरो ह्या जागांक, जावं पुरो धार्मिकांक, जावं पुरो विश्वांक, जावं पुरो आमी लोकांकी आमच्या वावरांत आमी पयशा विशयान चिंतूंक नजो. वस्तू विशयान चिंतो. संवसारीक ग्रस्त चिंता करची न्ही. आमी देवाचें काम करचें. देव आमकां उरलें दिता. हे मिसांव आमी उडास दवरया. देखून भाव भयणीनो, आमी सकड ह्या मिसांवांत सोम्याच्या वावरां मिसांव वावर करून तयार जावया. मिशनरी खातीर मागया. एक घडी बरो आमी सकड आतां पवित्र आत्म्याची सकत मागया. पवित्र आत्मा आमचे थंय येवन दी. आज मिसांव वावरा खातीर, आमी वावर करतल्यां खातीर, सगळ्या मिशनरी खातीर, संवसाराच्या कोणशा त्या मिशनरी खातीर, आमचे खातीर, आमच्याच वाड्यांत, आमच्या फिरगसांनी, आमच्या देशींत वावर करतल्या रियेकरा ह्या जागांक, धार्मिकांक, रियेका क्रिस्तांव कुटुंबाक पवित्र आत्म्याचे देणे मागो मेळोवन दी. त्या पवित्र आत्म्यांनी भरलेले जावया. सुरवेले जर तर मिशनरी त्या रितीन तांकां मिसांव करून साथ जाल्यार पवित्र आत्म्यान ते भरिल्ले देखून तो पवित्र आत्मा आमी मागया. मिसांव वावरा खातीर पवित्र आत्म्याची सकत आमी मागया. एक घडी बरो आमी सकड उबी रावया आनी पवित्र आत्म्याची ससाय मागया. तुका
तुझे रीतींचे सहस्रात्माची माग्या आम्ही प्रत्येक रीतीने या घडये सगळ्या पवित्र सभेबद्दल माग्या सोमयांची जो सगळी पवित्र सभा तुका भेटून दिता मिशनरी पवित्र सभा जाऊन ते भिसून काढलाय वसा सगळ्या संसारार शुभार्था प्रगट करा म्हण तुवें सोमया सगळ्या पवित्र सभेक तुवें मिसून काढलाय पाप सेवक भिस्पांक याजकांक धार्मिकांक आमकां भवार्थ्यांक सोमया तुझ्या मिसा खातीर तुवें मिसून काढलाय तुजी पवित्र सभा मिशनरी पवित्र सभा ह्या संसारांत आमी तुज्या वावरा साक्षी दिवंक आसा सोमया तुजे उतार आमी जिवंक आसा सगळ्या पवित्र सभेक आज तुझ्या सक्तेन बर पवित्र आत्म्याच्या धेण्यानी बर सोमया दैरान आमकां बर वारें वदना कश्ट विघ्ना अनवर येतना तिरासनेन तुजे मिसां वावर करूंक सोमया पाप सेवाक बिस्पांक याजकांक धर्मिकांक आनी रियेका भवार्थ्यांक आमकां सोमया तुजे सक्तेन बर आनी तुज्या कृपेन आमकां बर म्हण आमी तुजे लागीं मागता जेजूच्या मोगान बापा ये मागणी करता तुका जेजूच्या नावान बापा ये मागणी करता तुका मागया आमी विशेष रीतीन सर्व मिशनरी खातीर मिसां गांवांनी वावर करतले मिशनरी खातीर कितलीं सणां आमची भाव भयणी भारतांतून ह्या हेर रस्त्यान कंतांचो गांव सोडून पयशिल्या गांवांनी वतात
मिसांव वावर करतात, विविध वावर करतात, कितली जाणां इगर्जनी वावर करतात, मिसांवठांनी वावरतात, आस्पत्र्यांनी वावरतात, शिक्षण संस्थेनी वावरतात. सोम्यान जेजू ह्या मिशनरी तुका भेटून दिता. जायती बोटी तांकां ह्या मिसांव वावरांत कश्ट भोगता तरी त्याग करणं, सॅक्रिफायस करणं, कुटाम संडोवन आपल्या मोगाच्यांक संडोवन पयशिल्या वावरा खातीर जेजो आज तांकां वावर करतल्यांक तुज्या कृपेन भर, तांकां धैर्य दी, बळ दी, तुजें मिसांव काम करतना रक्षण दी, सांबाळ वर आनी तुज्या दैवी कृपेन मिसांवाच्या कृपेन सोम्या तांकां परते भर म्हण आमी तुजे लागीं मागता. जेजूच्या नांवान बापा, ही मागणी करता तुका. सोम्या जेजू मागता आमी कश्ट दगदोणी बली जाल्ल्या मिशनरी पासून. सोम्या आयच्या संवसारार कितलेशा राष्ट्रांनी सोम्या दगदोवणी आसा, क्रिस्तांवांचे रगत वाळटा. कितलेशा आफ्रिकाच्या राष्ट्रांनी, मुस्लिम राष्ट्रांनी आनी कितल्या युरोप राष्ट्रांनी सोम्या कितले कडेन आज क्रिस्तांवांचे रगत वाळटा. कितल्या क्रिस्तांवांक आज विरोधपण आसा, कितलेशे जाणां जैलान घालतात, बंदेन घालतात, कश्टितात. सोम्या आमच्या आयगांवांत अशी परिस्थिती उपजाल्या, कितलेशे कडेन इगोर्जो मोड घाल्यो, कितलेशे कडेन आज आमच्या पास्टरांक यादकांक बंदेन दवरलां, कितलेशा भावार्थ्यां बंदेन दवरलां. मतांतर म्हणल्यार तो आरोप आमचेर येवन आसा. सोम्या असल्या मिसांवांनी वावरांत दगदवणेक बळी जाल्ल्या, कश्टांक वळख जाल्ल्या हर एका मिशनरीन तुका भेटून दिता. तुज्या रागात तांचेर वाडय, तुज्या आमलीक रक्तान ताका अभिशेक कर, तांकां सुटका लाभय, धैर्य लाभय, तुज्या खातीर वावर करच्या. कितलेशा मार्तिरांच्या रक्ताचो फळ तांकां मेळोवन दी आनी तुज्या मिसांवान तांकां सफळकाय दी म्हूण आमी मागता. जेजूच्या नांवान बापा, ही मागणी करता तुका. मगळा सोम्या मागता आमी आज कितलेशे जण आज मिसांवा खातीर आदार दितात, कितलेशे जण भाऊ भयणी आयच्या तांकां मेळिल्ल्या आदायांतले इल्लोसो वांटो पवित्र सभेच्या वावरा खातीर दितात. कितलेशे जण ह्या जगांच्या धार्मिकांच्या तरबेती खातीर दान दितात, कुमो करतात. कितलेशे जण तांच्या जिवितांत काळिल्ले मिसांवा खातीर तांकल्या रितीन कुमो करतात, उदार मन दाखयतात. अशें तुजो भावार्थ प्रसार करच्या कामांत भरपूर सहकार दिवन आसा. सोम्या असल्या बऱ्या मनाच्या दानीक तांचेर आशिर्वाद घाल. पवित्र सभे खातीर राहतनी दिसचिंतल्या, त्यागनी सॅक्रिफायस करतल्या ह्या दानीक, बऱ्या मनाच्या मनशांक तांचो वावर प्रत्यक्ष रितीन तरी तांच्या बऱ्या कुमके मारिपात सोम्या करतल्यांक जे बेसावांनी बर आनी 100 वांट्यांनी प्रतिफळ तांकां लाभय म्हूण तुजे लागीं मागता. जेजूच्या नांवान बापा, ही मागणी करता तुका. सोम्या जेजू आज पवित्र सभेक आयिल्लें व्हडलें अनवारांनी कर्ग शेळेपण, भावार्थाचें शेळेपण, दरनाट्यातय शेळेपण, मालकड्यांतय शेळेपण, धार्मिकांतय शेळेपण, ह्या जगतय शेळेपण, गवळ्यांतय शेळेपण, आज भावार्थ्यांतय शेळेपण, क्रिस्तांव कुटुंबांनी शेळेपण म्हळ्यार बरोवन गेलां. सोम्या ती उर्बा उणी जाल्या, भावार्था खातीर उर्बा उणी जाल्या, तुजो मोग उणो जाला, संवसाराची ओडणी चड जाल्या, पडोन वचनातले बरी चलतात. सोम्या असल्यांक तुका भेटोवन दिता. आमचे शेळेपण कान वडय, भावार्था खातीर जिवंक आमकां शिकय, आमची ती उर्बा सडय, आमच्या घरांनी मागणें सडय, आमच्या भुरग्यांतय युवजनां ती पवित्र मोग वाडय. सोम्या आनी अशें त्या मिशनरी केल्ल्या बावंटीचो फळ ह्या कुटुंबांक लाभो दी. सोम्या तुजे ते पवित्र सत्यान आमी बरोवंक आमकां तुगे शेळेपण कान वडय म्हूण आमी तुजे लागीं मागता.
जेसूचा लहान बापा हे मागणे करता तुका. सोम्या जेजू प्रत्येक रितीनात मागता आम्ही झूज रावच्या खातीर इस्रायल आनी पॅलेस्टिना मदल्या गाजा मदले झूज सोम्या ते रावों दी थांबोवन दी कितलेशें रगत वळटा कोणें केल्ल्या सुखे खातीर कोणाचें रगत वळटा कोणा खातीर कोण जीव दिता निराप्र दिलो कश्ट जाता कोणाच्या गर्व आनी हट्टा खातीर कोणाच्या अभिमाना खातीर सोम्या निराप्रतेचे रगत वळटा सोम्या हे उजूच तुका भेटून दिता सोम्या तुज्या अमलीक रक्तान तांचे झुजातळ पवित्र कर थंयसर त्या राग द्वेष सोडून सोम्या हट्ट सोडून रगात वळूचे सोडून जिवाचे विक्लाप करचे सोडून सोम्या तूं समाधान दी शांती दी ह्या मनशाची काळजां परिवर्तन कर मुखेल्यांची काळजां परिवर्तन कर कोण पुरा ह्या गलांट्याक ह्या झुजाक वारें घालता उत्तेजन दिता तांच्या मोतीक उजवाड दी झुजा वरवीं बरेपण जायना बागार पापसाहेबान म्हणलें पुरुश म्हणलें इनफ इनफ नो मोर पापसाहेबान म्हणलें पुरो पुरो आनी नाका झुजा म्हणलो पापसाहेब सोम्या ही पापसाहेबाचो उलो आमी सक्कळ क्रिस्तांव सांगाता मेळटा आनी तुजे कडेन मागता नाका सोम्या ही झूज रावय म्हूण तुजे लागीं मागता जेसूचा लहान बापा हे मागणे करता तुका. सोम्यान जेजू जायतीं जाणां आज आपले इराद तुजे मुखार दवरतात एका भयणीक हार्ट प्रॉब्लेम आस्पत्रेंत आसा अंजिओप्लास्ट जावंक आसा सोम्या बऱ्या तरेन ते जावं हार्ट अटॅक जाल्ले त्या भयणीन बरें जावंक ती मागतात कुटुंबाची बनेल एक भयणी तिच्या पांयाच्या गांठीच्या दुखीन चलोंक वचूं जायना मस्त कश्ट जाता वळवळटा ती बेगीन बरें जावन तिका चलोंक जावच्या खातीर तुजे लागीं मागता सोम्या एक भयण मस्त डिप्रेशनार आसा ह्या दिसांनी चड जालां डिप्रेशन तें गूण जावंक तिची दुबायंत कॅन्सर पिडेंतले गूण जावंक आनी तशेंच कुटुंबाचेर आशिर्वाद मागता आनी ती एक भयण सोम्या थंय जागो तुमचो बऱ्या मला विकून वचोंक ती एका कंपनीक विकून वचोंक मेळ्ळ्या पयशांनी ताचो दिसपडटो ग्रास वचोंक मागता एक भयण मानसीक पिडेन आस्पत्रेंत कश्टून आसा एडमीट जाल्या ती गूण जावन तिच्या कुटुंबाची मागतात एक भयण कॅन्सर पिडेन मंगळूर आस्पत्रेंत वळून आसा ती बरी जावंक मागता सोम्या तिका तूं आपड एका कुटुंबांत तांचे तांकी समजल्ले एक घर काण घेवंक तांक जावच्या खातीर साधन मेळच्या खातीर ती मागता सोम्या तांची आशा पुंताक पावय इस्रायल असो एक भाव गांवांत असलो आपलो सुजागो बऱ्या मलान विकून वचोंक मागता सोम्या एक बरो गिरायक मेळून तूं जागो विकून वचचें कर एका भयणीन आपणाक काम करचे कडेन तिच्या संगातान मेळचें टेन्शन उणें जावंक बऱ्या तरेन तांचो सहकार मेळोंक मागता सोम्या ह्या भयणीचे कश्ट पयस कर बेळगांव तो सीमा म्हणल्यार भयण आपल्या पती मांद्राचें सायनस पिडा गूण जावंक आनी तिचें लंग्स कंजेशन आसा गूण जावंक मागता सोम्या तिचेर आशिर्वाद घाल एका भयणीक तिच्या पती तावन मोग आनी संगतपण मेळना निराशेर आसा डिप्रेशनाक बली जाल्या सोम्या तिका तिच्या पतीन समजोवन काण घेवंक आनी तिच्या मतीक समाधान मेळो मागता सोम्या तिची एक काकूत कर तिच्या पतीचें मत उजवाडाय फळणेंतान एक भयण तिच्या शिरांची पिडा गुंठी दोगांनी डिप्रेशनांतून गूण जावं मागता सोम्या तिचेर आशिर्वाद घाल एक भाव आपणाक मेळोंक अशें पयशे सगळे मांडी रीण पाटी मेळोन ताचेंच रीण बरें आतां फारीक करून तांक जावचे पासून मागता ह्या भावाची काकूट कर सोम्या एक कुटां मस्तू रीणार आसा मस्तू रीण माथ्यार जालां कित कशें फारीक करचें म्हळ्यार कळना सोम्या तुवेंच वाट दाखयता ह्या कुटुंबाक सोम्या ह्या कश्टांत त्या कुटुंबाक सोडून घाली नाका तूं तांचे सांगात राव ह्या कुटुंबाक राखून वर सोम्या तुजें रीण फारीक करून वाट दाखय बचपेतां सरेशन जास्मीन सोम्या म्हणजे
काजरी जिवनात एका भुरग्याच्या देण्या खातीर मागता सोम्या तांची काकूत कर भुरग्याच्या देण्या ताका लाभय आनी एक भाव सोम्या ताच्या पुतान प्रत्येक तरान तुज्या पुतान एक बरें काम मेळोंक ताका एक बरी सैरीक म्हणून सेटल जावच्या खातीर मागता आनी आपल्या भलायके खातीर मागता हे दोगी बापाय पुतांचेर आशिर्वाद घाल सोम्या आनी तांकां सुटका दी सोम्या ही रात आमी तुजे मुखार दवरता हाचे सांगता ह्या आराधना बकेदर ही एका बाबा भयणीची रादे आतां आमी हांगा सरितली जाणां मागता माध्यमाचेर टीव्हीचेर युट्यूबाचेर मागता रिएक्टला तूं कोण तुजे लागीं मागता सोम्या हे सकट तांचे इरादे स्वीकार कर आनी तांकां बरी भलायकी लाभय आमच्या दानीचेर आशिर्वाद घाल ह्या आराधना कुमोकरच्या दानीचेर आमकां सोनूच्या सोंत्या कुमोकरच्या हर एका दानीचेर आशिर्वाद घाल रिमांड टीव्हीच्या मालकाचेर ताच्या शिबांदेचेर आनी आमकां सरंग आराधना कुमोकरच्या भावांचेर म्युजीक दिल्यार व्हिडिओग्राफी करता सिंगींग कुमो केल्या हर एका भाव भयणीचेर आनी हांगासर आराधना सेवा दितल्या हर एकल्या भावांचेर आशिर्वाद घाल जेजू तांकां आदार दी तुज्या दैवी कृपेन आमी सोम्या आज प्रत्येक तरान तुज्या आशिर्वादा जोडून पावो कर आयच्या दिसा तोणीदाना सालमा दिवस आचरण करतात सोम्या तांचेर विशेष रितीन आज बऱ्या दिसा तांचेर आशिर्वाद घाल आनी ताका तुज्या बेसांवांनी बर सोम्या आमी आमची प्रार्थना तुजे मुखार दवरता दिंबेर आमी पडया सोम्याची स्तुती करया हालेलुया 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 सक्कड आमी सोम्याची स्तुती करया मागया आमच्या खातीर मागते सक्कडां खातीर मागया सक्कड त्या सवा आमी जेजू मुखार दवरल्यात आमचे मिशनरी भाव या कडे आमचे थोड्या मिनटाचे मागणे आमची बिनाती सोम्या मुखार पावून दी जेजू आतां आमी मिशनरी जावन मागता जेजू दिंबेर पडून मागता जेजू हर एकल्याचे कश्ट दुखां गंत बेजाराय जेजू तुज्या मुखार दवरल्या आमचे वळवळे पिडेस्तां कश्टकरां रिणारांतल्यान जेजू समस्यांत पडल्यान जेजू या कडे तुजे आशिर्वाद सोम्या तुजी कृपा तुजी बळदी जेजू या कडे आशिर्वादार तुज्या मदीं रक्तान अभिषेक कर जेजू कृतार्थान तुज्या पवित्र पांच गायतान नेरागात वळोनी सुटका दिवन दी सोम्या पवित्र पवित्र रितीन जेजू तुज्या मागात वळोनी हर एका सामात्यान ती सुटका दिवन दी सर तरेच्या बांधपांतले रिणांतले टेन्शनांतले पिडेंतले सोम्या क्रियाबंदी सोम्या जेजू तुरकारी मागता जेजू जेजू एक बळान जेजू एकडे बद्दल हालेलुया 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 जीसस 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 let your power come and heal Lord let it come and heal and touch us Jesus let your power come we trust and believe in Jesus we come to Jesus प्रार्थुया हे देवाविची सक्रमेंत काल तुझ्या कष्टाचो उडास तू आमकां सोडला तुझ्या सर्वनीचो वर्षदान तुमचे ते आमी बोगीत सरको तुझ्या कुडीच्या आन रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयान पाव कर जो जेतन राज करताय ससनाच्या ससनाक